भौमगळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतला आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता आनी तुज्या राजवडकेच्या अधीन आमी शांती समाधानान जिवन आसां ह्या पसती तुका अर्गां दिता आमचो जीव कूड प्राण आत्मो स्वास तुवें दिलाय तो तुज्या अधीन आसा तांचो तूं पोस करनासाय देखून आमी ह्या वेळार जिवी आसां जिवंत आसां ह्या पसत तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळखल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजें उतर आयकून तुजी कुरपे देणी कळीत जावंक तुवें आमकां फावो केलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान आमकां हर एकल्यांक तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून तूं आमकां चलय आनी तुवें आमचे वयर वतलेली हर एक ती कुरपे देणी दया आनी काकुळत आमी समजून शांती समाधानान जिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो कशी आसात तुमी बरी आसात तुमचे ते स्वास आसा गी आसा गी स्वास आसा म्हणजे ताचो अर्थ कितें देव तुजे ते म्हजे ते जिवन आसा पवित्रत्व तुजे ते म्हजे ते जिवन आसा आनी आमी जिवाळ आसा म्हणचो अर्थ कोणाचो स्वास आसा पळय ताणें भिवची गरज ना खंय कोण जिवन आसा सांगाता देव जीवन आसा आनी पवित्रत्व आमचें तें जीवन आसा देवान पवित्रत्व कसो सोडलो न्ही की स्वासा रुपार वय मू तो स्वास आसा जाल्यार पवित्रत्व आमचें तें आमी कन्नडा कंदार म्हणटा न्ही ओ कृपा पूर्णने मना मरगुवातने नन्न जोतेगारने इम्मानुवेलने ओ कृपा पूर्णने मना मरगुवातने नन्न जोतेगारने पळय कृपा पूर्णने मना मरगुवातने नन्न जोतेगारने इम्मानुवेलने तो जीवो देव इम्मानुवेल हांव आसा म्हणलो देव कुरपेन भरलेलो देव आमचे सांगात आसा मात्र न्हय तो जीवन आसा म्हणटा त्या कांतारान शब्द पळया तशें जाल्ल्यान मोगाळ भावा भयण्यानो आमी जीवन आसा आनी बरी भलायकेंत आसा वय मू देवान आमकां दया आनी कुरपा दिला वय मू आज आमी आयकतले हांव दये विशांत आनी कुरपे विशांत दया दिला कुरपा दिला वय मू तुमी सत म्हणटात गे आसा म्हणून सोम्यान दिला म्हणून दया कित्याक दिला कुरपा कित्याक दिला सांगा दया आमकां कित्याक कुरपा आमकां कित्याक येदोळ पर्यंत आमी चुकोवन पडल्या पळय त्या खातीर आमकां कितें दिला देवान दया दिला मुखार तुवें चुकोवन पडोवंक नजो म्हणचे खातीर एक आत्मीक बळ जावन ताणें कितें दिलां तुका आनी म्हाका ताजी कुरपा दिला मोगाळ भावा भयण्यानो ही दया येदोळ पर्यंत आमी चुकोवन पडलेला कितें करता देव दया दाखयता आनी मुखार तुवें चुकोवन पडोन नजो म्हणलेल्या खातीर एक आत्मीक बळ जावन ताणें तुका आनी म्हाका कितें दिलां कुरपा दिला ही दया आनी कुरपा तुका आनी म्हाका गरजेची मोगाळ भावा भयण्यानो हे दोन संगती नासतना तुवें आनी आमी जिवंक जायना आतां तुमी चिंता संवसारांत मनीस मनशाक भियेता वय मू कोणाक भियेता मनीस इल्ल्या ग्रस्त मनशाक पळयल्यार भियेता कित्याक म्हळ्यार ताच्या पयशा वरवीं तो कितेंय करूंक शकता म्हणून आनी थोडे कोणाक भियेतात हे पदवी अधिकार आसल्यार भियेतात वय मू पुलिसाक पळयल्यार भियेतात वकिलाक पळयल्यार भियेतात जडजाक या DIG IG इन्स्पेक्टर SI सर्कल हांकां पळयल्यार भियेतात वय मू कित्याक म्हळ्यार ताका कितें आसा पदवी आसा आतां देवसार कोणाक भियेता ह्या सैतान कोणाक भियेता सांगा जेजूक तो भियेता वयच देवाक तो भियान थरथरता वयच आमच्या मनशां पैकी देवसार कोणाक भियेता कोणाक भियेता कोणें सोम्यांची कुरपा आपणायला पळया ताका मात्र देवसार भियेता कोणें सोम्यांची कुरपा आपणायला कुरपे मुखार तो रावना देवाची कुरपा तुवें भरपूर आपणायलाय जाल्यार काळोखाक तुजेर आनी म्हजेर अधिकार बिलकुल ना मोगाळ भावा भयण्यानो देखून देवाची कुरपा या दया नासतना जिवनचो मनीस आमी कोणाक सरी करयत तुमी जाणात गी कांय देवाची कुरपा ताणें आपणावंक ना कांय देवाची दया ताणें आपणावंकूच ना जिणेन तस जाल्यार मनशाक आमी कोणाक सरी करयत तुमी जाणात गी न्हंय आसा पूण ती सुकोवन गेला उदक ना बांय आसा पूण ती सुकल्या तातूंत उदक ना या पर्स आसा पूण तातूंत पयशे बिलकुल ना तस जाल्यार मनशाक आमी सरी करयत मोगाळ भावा भयण्यानो देखून देवाची दया देवाची कुरपा तुवें आनी हांवें जोडला जाल्यार आमच्या परस ग्रेस्त कोणी ना ह्या संवसारांत
आसा गी कोणीय ग्रेस्त ना. तुवें सोम्यांची कुरपा जोडलाय जाल्यार तुज्या एकाउंटांत असल्या तितले पयशे कोणाय लगिनात. कित्याक मारेकार सकत लेगून तुज्या म्हज्या मुखार येवंक सकाना मोगाळ भावा भयण्यान. कुरपे वरवीं जेजून आमकां कितें केलां गे म्हणल्यार चिंता तुमकां 5 करोड रुपये लोन आसले. कितले करोड? 5 करोड रुपये. सोम्यान ते 5 करोड कितें केले तुजे? माफ केले. आतां तूं ग्रेस्त की दुर्बळो? पूण ग्रेस्त न्हय, खाली रीण मात्र माफ केला वय मो. सोम्यान कितें केलां म्हळ्यार वयल्यान तुका 5 करोड रुपये आनी दिवन सोडल्यात. आतां वच बिजनेस कर आनी आरामार जिये म्हणून. ते पयले रीण माफ केलां पळय ते 5 करोड खंयच्या लेकार म्हळ्यार आमच्या पाताक ताणें कितें केलां? धुवन काडलां. ते 5 करोड आमचें रीण माफ केलां. वयल्यान ताची कुरपा जावन आसा. वयल्यान 5 करोड तुका दिल्यात. वच आतां बिजनेस कर. वच आनी ह्या संवसारांत कितें कर जिये? समाधानान शांतीन जिये. ही कुरपा जावन आसा तुका आनी म्हाका एक्स्ट्रा ताणें दिला. कशें दिला? एक्स्ट्रा दिला. वयल्यान दिल्या संवसारांत शांती समाधान जी. बिजनेस कर, काम कर, कितेंय कर आनी सांगाता संतोशान जी. देवान तुका आनी म्हाका पवित्रत्व दिला वय मू. महिमेवंत पवित्रत्व दिला वय मू. तो पवित्रत्व कित्याक म्हणून दिला तुका आनी म्हाका? कित्याक दिला? तुम्ही जायते सांगशात न्ही. आतां मस्त लोक आसा जायते तुमी सांगतात. देवाचें उतर आमी आयकुया. पवित्रत्व तुका आनी म्हाका कित्याक दिला आमी आयकुया. 1 Corinthians chapter 2:12 वाच. कोरिंथकारांक पयलें पत्र 2:12 वाच. आमी घेतला तो आत्मो. आमी घेतला तो आत्मो पवित्रत्व देवाचो आत्मो संसाराचो न्हय. पगार देवा तावन आमी जोडलेलो. ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्याची वळख धरूंक आमी सकता. देवान आमचे वयर देणी वतल्यान पळया त्या देण्याची वळख जावच्या खातीर तुका आनी म्हाका कितें दिलां ताणें? पवित्रत्व दिला मोगाळ भावा भयण्यानो. देवान ताच्या दयेची कुरपेची देणी वतल्यान आमकां कळीत जायना संवसारांत आमी जियेताना. तुमी हांगा येतात वय मू. देवाचे उतर आयकतात वय मू. सुवार्थेचो उजवाड सुवार्थेची महिमा क्रिस्ता मुखांतर तुमकां कळीत जाताना देवान कितली कुरपा देणी दया वतलां तें पुरा कळीत जाता. ना जाल्यार कळीत जायना गी. जाता गी ना. संवसारांत लोक आसा वय मू जायतो मिलिया कडल्यान लोक आसा. तांकां कळीत जालां गी देवाची दया कितें कुरपा कितें देणी कितें तांकां कळीत जालां गी. आमकां कळीत जाला मोगाळ भावा भयण्यानो. काली फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत सांगलें थोडी हांगा 8 दीस जावन तुमी हांगा आसात वय मू. निरंतर देवाचे उतर आयकून आसात वय मू. संवसारी लोकांक तें साध्य गी. खंडीत साध्य ना. एका वारा फिरगजीक मिसाक गेल्यार ते एक वार भरती ते आसतात गी. थोडो सुरू जाताना थोडी शर्मावच्या वेळार आनी थोडी लास्ट कुंभार दिताना येवन वेतात. तांकां एक वारी बसूंक जायना. 8 दीस तुमी निरंतर बसल्यात म्हणल्यार सोम्यांची कुरपा आनी कुरपा कितें म्हण तुमकां कळीत जाला देखून तुमी सोदून आयल्यात परतून वय मू. वय मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया संवसारांत जायतो अस्कत लोक आसा भिवकोरी आसात धैर्य सांडलेलीं आसात. कित्याक तीं अस्कत? कित्याक तें भिवकोरी? कित्याक तीं धैर्य सांडलां गे म्हणल्यार देवाची कुरपा कितें देणी कितें दया कितें म्हण तांकां आणखी कळीत जावना देखून. पवित्रत्म्या मुखांतर तो आपणावन देवाची कुरपा आनी देणी तुका कळीत जाल्यां जाल्यार तुजे तितलो ग्रेस्त कोणी ना मोगाळ भावा भयणीनो. तुजे तितलो धैर्यादीक कोणी ना. ताणें दिला ती कुरपा ताणें दिला ती देणी ताणें दिला ती दया आनी कोणी दिवचो ना मोगाळ भावा भयणीनो. पूण आमी कितें गे म्हणल्यार आमी इल्ली विश्वासी रावंक पाटी. तुमी ATM यूज केला वय मू. ATM यूज केल्याक तुमकां कळीत आसा लास्ट पयशे पयले दिता की कार्ड पयलें दिता? पयलें कार्ड दिता ATM. कित्याक जाणा गी पयशे मेळटा तर तो ताजें कार्ड वरेक विसरून वता ताका मागीर उगडास आसना. देखून ते पयशे दिवच्या पयलें कार्ड दिता. पयलें कार्ड काणगे कित्याक पयशे मेळटा तर मनशाक कांय नाका. आज तुका आनी म्हाका बक्षाणें मेळ्ळें कुरपा मेळ्ळी देणी मेळ्ळी आमी बऱ्यान संवसारांत जियेवन आसा देखून आमकां उगडास ना. आजो तुमकां आसा पूण जायत्यांक तो ना. उगडास गेलो लोकांक. देवाची कुरपा ती विसराली. कित्याक काम कोणाचें तें? पवित्रत्व ह्या खातीर तुका आनी म्हाका दिला. तो उगडास हाडटा. तो तुज्या मनांत ताका महिमा दिवंक लायता स्तुती करूंक लायता. सोमी हांव खंय आसल्लो तुवें खंय म्हाका हाणपा वयलाय इतली म्हजेर दया दाखयलाय हांव कोण. इतली म्हजी पातकां बक्षिलाय हांव कोण. आज इतली शांती समाधान तुवें म्हाका दिलें हांव कोण. सोमी हांव म्हण ताज्या महिमेची स्तुती करूंक तुका आनी म्हाका लायता तो पवित्रत्व. तो कोणें आपणायला ती मात्र स्तुती करूंक लायतात. आत्तां भावान सांगलें देवान मनशाक जायतें दिलां पूण मनशाक कळीत जायना. ताज्या पवित्रत्म्या मुखांतर तो उगडाप हें करता तुका आनी म्हाका कितें दिलां कितें दिवना कितें केलां म्हणून.
आनी भावान सांगलें न्ही की जेन्ना तुमी स्तुती करतात कितें जाता स्तुती करतना मोगाळ भाव भयणीनो आमी कितें जाता हळू जाता पूण सोम्याचें उतार तुमी आयकतना तो कितें करता तुमकां सुडका दिता सुडका पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कितें दिता सुडका दिता ती कोणाक सुडका मेळटा आमी आयकुया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1:30 सगळ्यांक ना ही सुडका कोणाक मेळटा पवित्र आत्मा कोणाक देवाची देणी उगडापे करता पळय सगळ्यांक नाही 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1:30 वाच कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा पळय तांकां मात्र पवित्र आत्मा चलयता मात्र न्ही ती देणी कितें उगडापें करता कोण मोरयेच्या एकवटांत आसात सांता भक्तांच्या एकवटांत आसात मोगाळ बाबडे तांकां पवित्र आत्मा एकवटयना कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तांचे ते तो एकवटयता मात न्ही तो तांचो एकवट कितें करता आणकी कितें करता एकवट कितें करता पवित्र आत्म्याचो एकवट कोणाच्या एकवटांत आसतना क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना तुमी सांगा एकलो आसतना बोळ चड गी एकवटांत बोळ चड आतां हांव हांगा एकलो आसतना बोळ चड गी आमी इतलो लोक सांगाता मेळटना बोळ चड आमी एकल्यान मागणें केल्यार बोळ चड गी तुमी सांगाता म्हणून मागणें केला बोळ चड ते हिंदेंत हांवें देण्याच्या रेतीन हांवें सांगलें यूं तो हम बूंद है मिल जाए तो हम सागर है म्हणून यूं तो हम बूंद है मिल जाए तो हम सागर है यूं तो हम कागज है मिल जाए तो हम किताब है यूं तो हम कागज है मिल जाए तो हम किताब है यूं तो हम धागा है मिल जाए तो हम चादर है यूं तो हम धागा है मिल जाए तो हम चादर है यूं तो हम अल्फाज है मिल जाए तो हम काव्य है यूं तो हम अल्फाज है मिल जाए तो हम काव्य है यूं तो हम ईंट है मिल जाए तो हम इमारत है यूं तो हम ईंट है मिल जाए तो हम इमारत है यूं तो हम इंसान है मिल जाए तो हम भगवान है हर एकाची मोना एक जाताना सोमी काम करता की करिना त्या एकवटांत आसतना आमी घटमूट मोगाळ भावा भयणानो एकलो एकसरो घटमूट न्हय केदाळारी फादर जेरी सांगतात कुटुंबा समेत या कुटुंबाचो एकवट जोडा क्रिस्तातय म्हणून त्या दळा काळोखाची सकत जैत बिलकुल होरिना पूण क्रिस्तातय मात्र तो एकवट आसा मोगाळ भावा भयणानो क्रिस्तातय मात्र तें बोळ आसा क्रिस्तातय मात्र ती बरी देणी बरी आशिर्वाद आसात क्रिस्तातय जियेतना ताचे एकवटाचो जियेतना पवित्र आत्मा तुका सर्गुक्तो करता आनी बापाची देणी कितें आशिर्वादा कितें सगळें तुका आनी म्हाका कळीत करता तुमी आतां सांगा कळीत जालां गी जावं ना कितलें कळीत जालां न्ही गी आमी आवय बापाय नातल्या भुरग्या बऱ्या वेळार आसल्या वय मू आज तुका आनी म्हाका कळीत जालां आमकां आवय आसा बापाय आसा आमकां दायजी आसा आनी ताचो हक्की आसा म्हूण कळीत जावं ना गी तें कोणें कळीत केलां तें पवित्र आत्म्याचें काम आज आमी अनाथ न्हय आवय बापाय नातलेली न्हय कांयच नातलेली न्हय देव म्हणटा तूं म्हजो आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजें क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आनी हांव येताना आमी अनाथ न्हय रोमांकारांक बरयलें 15:3 वोळ खंय आसा जिवीत मोगाळ भावा भयणीनो रोमन चॅप्टर 3:20 जिवीत खंय आसा नियमा तुका आनी म्हाका जिवीत दिनात कायदे तुका आनी म्हाका जिवीत दिना धर्म तुका आनी म्हाका जिवीत दिना जात तुका आनी म्हाका जिवीत दिना जिवीत खंय आसा पळया रोमन चॅप्टर 3:20 कित्याक नियमशास्त्रान फरमायलां तें केल्ले वरवीं कोणच मनीस देवा हुजीर नितीवंत जायना नियमशास्त्रा वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच आपणे पाताक आदारला म्हणली समजोणी मात्र पळया नियमशास्त्र हे नियम तुका कितें म्हणटा हे नियम तुवें पाळूं नाय तूं पातकी ओ कायदो तुवें पाळूं नाय तूं कोण जावन आसाय पातकी म्हणटा नियम नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें येवचो आसा त्या क्रिस्ताची सावळी म्हणटा नियमशास्त्र कितें जावन आसा नियमशास्त्र येवचो आसा त्या क्रिस्ताची सावळी मात्र तातूंत जिवीत नासलें तातूंत कितें आसलें नियम आसलें कायदे आसले पाळल्यार तूं बरो पाळिना जाल्यार तूं कोण पातकी पळया जेजू क्रिस्तान फारिजेवांक कितें ते नियमांचेर होंदोवन आसले वय मू खाली नियमा पातयेतले पवित्र आत्मा ते पातये नासलेले जेजूक ते पातये नासले मेल्ल्यांक पुनर्जिवंत आसा म्हूण ते पातये नासले खाली नियमा पातयेतले तसल्यांक जेजून कितें म्हणलें पवित्र पुस्तकांत सासनीक जिवीत आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात पूण जिवीत लाभा सारकें तुमकां म्हजे सारकें येवंक म्हज्या सांगाता येवंक
आता तुम्ही सांगा जिजून सांगल्या प्रमाणे जिवीत पवित्र पुस्तकात आसा की जेजू क्रिस्तांत तें आसा पवित्र पुस्तक जिवीत नियमात आसा की जेजू क्रिस्तांत तें आसा ताणी म्हणलें जेजून शास्त्रांक आनी पारिजावांक म्हणलें तुमकां जिवीत लाभाचें जाल्यार तुमी म्हजे सरची न्हियेची नियमा तुमकां जिवीत दिनान कायदे तुमकां जिवीत दिना मगळ भावा भयण्यानो कोणा तें आसा जिवीत सम्या जेजू क्रिस्ता तें मात्र तें जिवीत आसा तें लाभता आज तुका आनी म्हाका मोगाळ भावा भयणीनो पवित्रत्व हें रुजू करता कोणा तें जिवीत आसा क्रिस्ता तें मात्र जिवीत आसा आमी म्हणटा न्ही जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उतरान तुज्या पळय खंय आसा जिवीत नियमांत ना कायद्यांत ना उतरांत आसा म्हण फादर कशें तें खांतोवन आमकां तुका आनी म्हाका दिलां पळया देखून तुवें आनी हांवें सुटका जायची जिवीत जायचे पवित्रत्व आपणायचें जाल्यार हें उतार ऐकायचें कितें करीचें उतार ऐकायचें देवाचें उतार ऐकायचें ऐका हेब्रेयांक बरयलें 15:12-25 ओळ ऐका हिब्रूज चॅप्टर 12:25 वाच 17 तुमचे लागीं उलयतल्याक आयकूंक तुमी इन्कार करूंक नजो जर देवाच्या नांवान संवसारी उलयतल्याक आयकूंक इन्कार केल्ल्या इस्रायेलकारांक ताची शिक्षा सुकोवंक ना पळया आयकतल्यांक इन्कार करूंक नजो खंय इन्कार केल्ल्या इस्रायल परजेक कितें मेळ्ळें शिक्षा मेळ्ळी आतां कितें समजता तुमकां आनी आमकां हें उतर कोण आयकता पळय ताका देवाची दया लाभता कृपा लाभता हें उतर तूं आयका नाय जाल्यार म्हाका नाका म्हणटाय जाल्यार तूं देवाची कृपा होगडायताय देवाची दया होगडायताय काकुळतो होगडायताय ताजो सर्ग तुका रक्षण दिता पळय तें रक्षण तूं कितें करताय म्हाका नाका म्हणटाय तूं हांगा येताय हें उतर म्हाका नाका हांव आयकना तें म्हाका संबंध जालें न्हय म्हूण तूं असो घट्ट बसताय जाल्यार तूं देवाची कृपा इन्कार करनासाय देवाची दया इन्कार करनासाय ताजी काकुळतूच इन्कार करनासाय आमच्या कामा वरवीं आमच्या दुडवा वरवीं ग्रेस्के वरवीं शिकपा वरवीं खंयच्या वरवीं हें शांती समाधान येना हें देवाचें उतार आयकल्ल्या वरवीं परत्यान तुमकां उगडास करता त्या भावान सांगलें देवाची स्तुती करतना तुमी हळू जातात पूण ताचें उतर आयकून मानून घेतना तुमकां सुटका मेळटा तुका मात्र सुटका न्हय तुका सुटका तुज्या खाजारी जिवितांत सुटका कुटुंबांक सुटका बिजनेसांत सुटका तुज्या सभेक सुटका जमतीक सुटका तुज्या वातावरणांत कोण येतात पळय त्या हर एकल्यांक सुटका आसा त्या हर एका मनशाक सुटका आसा तुज्या वातावरणांत तुज्या एटमॉस्फियरांत कोण येता पळय ताका सगळ्यांक सुटका आसा हर एकल्यांक आसा उतार ऐकाजे पळया आतां संवसारी रितीन तुमी ग्रेस्त जावंक पुरो डिग्री आसूंक पुरो ह्या तुमकां जायतें आसूंक पुरो तें आमी विसराजे तें आमी कितें करीचे विसराजे आमी खालती जावन हांगा येयची थोडी कित्याक उतार आयकना जाणान गी ग्रेस्त काय आसा वय मू शिकाप आसा वय मू डिग्री आसा देवान दिलें पूर आसा देखून ती गरज ना म्हण चिंतात तें सगळें आसा पूण देवाची कृपा आसा गी तुका तुज्या लागीं ग्रेस काय आसा डिग्री आसात सगळें आसा आसोनी तूं येताय जाल्यार त्या सगळ्याचेर तूं कितें जोड घेताय देवाची कृपा जोड घेताय आसलें केन्नाय तूं होगडयना तेन्ना चडीत चडीत जावन वता अब्रामाक लागीं नातली गी ग्रेस काय इजाका लागीं नातली गी जॅकोबा लागीं नातली गी ती चडत गेली गी उणें जालें इतली ग्रेस काय आसून ते खालते जावन देव कितें सांगता ते आयकताले देवान सांगल्या कडेन ते वेताले देवाचे कायदे पाळटले देवा मुखार ते खालते जातले अब्राम गेल्ल्या कडेन ताजे भांगार रुपें दिरवें सोडून गेले म्हणटा तो भिकारी जावना देवाचो मनीस केन्नाय भिकारी जायना तो वाडोवन वाडोवन वेता हर एकान तो वाडोवन वेता पूण कितें करीचे आयकतो बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीन ठावन तो उलयला ऐकतो बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुम्ही देवा बापाक कोणाक ऐकायची बापाक ऐकायची पुताक ऐकायची पवित्रत्म्याक ऐकायची आमी खालतीन जायची त्या दळा तूं कृपा आमचेर वत्ता मोगाळ भावा भयण्यानो सिराकाचो बुक वस्वर 6:30 आनी 3 आनी 5 आमी ऐका तूं आयकूंक तयार आसाय जाल्यार हें उतार आयकताय जाल्यार ती कृपा दया आपणायताय जाल्यार कितें बरयलां पळया सिराक चॅप्टर 6:33-35 वाच आयकूंक तूं तयार आसल्यार तूं शिकतलोय लक्ष दिशी जाल्यार तूं शाणो जातलोय कितें आयकूंक तयार आसल्यार तूं कितें जातलोय शिकतलोय लक्ष दिवंक तूं तयार आसाय जाल्यार तूं कितें जातलोय
पळय आतां म्हाका पळय इल्लोसो वेळ हांव खंयच्या सेमिनारीक गेलां गी बायबल कोर्स केला गी PhD केला गी हांवें एक फावटी सांगलें न्ही गी आतांच्या भुरग्यांक फेल करूंक ना वय फेल करूंकूच ना ती सिस्टम हें कानून हांव शिकतना आसलें जाल्यार खंडीत म्हजी PhD जाता आसली म्हणून वय तुमी शिकतना आसली गी ना ती 3 फावटी 4 फावटी फेल करतले म्हजो एक म्हाका पळया शिकाप ना वय कॉलेजीक वचोना डिग्री करूना सेमिनारीक वचोना मोगाळ भावा भयणीनो आज म्हाका ही जाणवाय ही समजुणी ही देणी सगळें हांवें ह्या देवाच्या सेवकांतल्यान फादर जिरीतून आयकोनूच जोड घेतला वय गी न्ही आयकोनूच हांव इतलो आंगावरे पावलो चीत दिवन आयकोन लक्ष दिल्ल्या वरवीं मोगाळ भावा भयणीनो पळया आयकल्ल्या वरवीं खंय तावन खंय मनीस पावता पळया आमच्या विक्रम ब्रदरान PhD केला गी ताका तुमी आयकतात सेमिनारीक गेला गी पळया खंय तावनी जाणवाय खंय तावनी देणी खंय तावनी हें धैर्य खंय तावनी समजुणी खंय तावनी हें गिन्यान आयकल्ल्या वरवीं आतां म्हाका दिल्लो देव तुमकां दिना गी पळया तो हर एकल्यांक दिवंकच बसला हर एकल्यांक दिवंकच तो बसला पूण आज मनशांक आयकोंक नाका पूण ग्रेस काय जायची भलायकी जायची बरी भलायकी जायची शान सामान जायची येता गी आतां तुमी म्हाका एक सवाल विचारता बरी करून जाप दिवची चिंतून जाप दिया वट्टाशी जाप दिनाकात एक मनशाक कितली ग्रेस काय जायची एक कितलो दुडू जायची ताजी जीणभर बारीक कश्टांचे सवाल एक जीणभर ताजी आतां जियेची जाल्यार एक 80-90 वर्सां हांव कसा म्हण चिंतया ताका कितलो दुडू जायची जियोंक कश्टांचे सवाल न्ही गे जाप दिवंक जायना न्ही गे हांव सांगता पळय कितले जायचे म्हणून आमी स्वास घेता वय मागीर सोडता वय इतलोच जायची दुडू स्वास घेवन सोडता तितलो आसल्यार पुरो आज पळया न्ही जाय की मनशान दुडू जमो करून दवरिचे की स्वास जमो करून दवरिचे हें वारें आसा पळय व्हडले टांक्यो बांदून कोणी म्हणे पुंजोवन दवरतात गी ताणें दुडू पुंजोवन दवरला तो जियेता गी कालच म्हज्या सांगात भयण डायन आसले हांगा ग्रोथ रेरींत ते हांगा सांगात हांगा आयिल्ल्या दुसरे दिसच ताज्या सांगात वावर करतलो एकलो क्रिस्तांवांचो अंतरलो काल हांगा फटाफट जेवन आमी मागीर गेल्या 3:30 वरां ताज्या मोर्न आसलें ब्रदर म्हाका मोर्नाक वचोंक आमी फटाफट गेल्या ती मोर्नाक गेली वेताना ती म्हज्या लागीं गाडयेर उलयली ती म्हणटा ब्रदर उडपी 2 करोडांची फ्लॅटां आसात मँगलोर 2 करोडांची फ्लॅट आसात पूत वयल्यान जर्मन आसा तो खुद्द ताजे इतलें ताणें जोडलां आनी ताच्या गांवांत थंय केम्माण खंय करोडांची आस्त आसा ब्रदर आतां कोणाक गी खंय तो काम करता ऑफिसांत हार्ट अटॅक जावन कितें जालो एक 10 करोड आसात मोगाळ भावा भयणीनो ताणें कितें जमो करून दवरूंक आसलें पयशे गी जीव गी ह्या स्वास गी तुवें कितें पुंजोवन दवरिचें आज कितले करोड आसल्यार आमी जिवंक जायना जेजून कितें म्हणलां तुका आयज चिकन आजीक पुरो फाल्यां चिकन तुका आज कित्याक सांगलां जाणान गी फाल्यांचो दीस आसा जाल्यार तुका जाय आसली कृपा आनी दया सोमी परत्यान तो तुका दितलो आयचें आसल्यार पुरो फाल्यां तुका जाय जाल्यार परत्यान ती कृपा परत्यान ती दया तुका जाय आसलो दीस पडटो ग्रास तो दिता की दिना देखून सोम्यान म्हणलें तुका आयज चिकन आजीक पुरो कसो स्वास घेता आनी सोडता आमी तो पुंजोवन दवरूंक जायना आनी चड दवरूंक जायना जाता गी त्याच प्रमाणे संवसारांत मोगाळ बाबडी न्हय ग्रेस काय आनी कितें आसा पळय तितलेंच आमच्या उपयोगाक मात्र खाली उपयोग करूंक मात्र ताका आमी एटॅच जावचें न्हय एटॅच जाया कित्याक जाया का जाया परत्यान वास ते उतर 33 परत्यान आयकूंक तयार आसल्यार देवाचें उतर सोम्याची देख ताणें दिल्ली वाट आयकूंक तूं तयार आसाय जाल्यार तूं शिकतलोय लक्ष दिशी जाल्यार तूं शाणो जातलोय मालगड्यांच्या सभेक वच ते कोण जाणटो मनीस आसा जाल्यार कोणी जाणटो देवाक वळखलो आसा जाल्यार ताचे सवय राव थोडो वेळ देवान प्रेरीत केली उतरां कुशेन आयक देवान कितें प्रेरीत केलां पळय ताच्या सेवकां मात्र विंचून काडलां पळय तांच्या मुखार उलयतना कशें आयकाचें खंय कुशेन बाबा विक्रमान सांगलें सकाळीं थोडी म्हाका कुशेन दिसतात थोडी कुशेन दिसनात म्हणलें ताणें वय मू आनी एकामेकाक उमो दिया म्हण सांगून गेलो वय मू पूण तुमी कोणी दिल्लो पळोवना हांव लोव दिलो यो
पवित्रत्म्याचो उमो मोगाळ भावा भयण्यानो, तुम्ही जोडलेलो संतोष आसा आपल्या तो आनी एकल्याक आमी कितें करचो तो दिवचो. उमो म्हणल्यार तो पवित्रत्म्याचो संतोष तुमी जोडला, तो हेरांक कितें करीचे तुमी? तो वांटून घेवची. ह्या खातीर कोणाची उतरां आयकायचे तुवें? खबरो आयकल्ल्या वरवीं जायना, न्यूज आयकल्ल्या वरवीं जायना. देवान प्रेरीत केल्ली मनशां जाणट्यां जावन कोणाक देवान विचून काडल्या आपल्या तांचे तावन तुवें ती आयकूंक जाय म्हणटा. आज म्हजें जिवीत कित्याक फुलना अशें, कित्याक शांती समाधान आसा, कित्याक संतोष आसा? म्हज्या घरांत लढाई झगडे मारामारी आमाल पिवणे कोयती सुरी आसली, एकलो आनी एकल्याक रुखाक बांदून मारतलो. हें काजार जावन आयिल्लें मात्र एकलो आनी एकल्याक रुखाक बांदून मारता. हें पळोवन बिजूड जाला. उंद हेंची ना मारे रे म्हणून, हें कालेंगी म्हणून. ताज्या वयल्यान काजार जावन आयिल्ल्या दिसच दुदाक गेल्लें शेजारच्या दिवरल्यान पयल्यांदा सांगलां म्हाका ही म्हणजे मूलबात तर शिक्क बुरी आहा म्हणून. तूं एक हांगा येवन शिरकोन पडलें म्हणून ताका तुळू समजना. मागीर हांवें सांगलें अशें सांगलें तिणें म्हणून. असली परिस्थिती आसली. पूण देवान प्रेरीत केल्लीं उतरां आयकून आज म्हाका शांती, ताका शांती, फुल्ल शांती, कुटुंबांत शांती. म्हजे उतार आयकात जाल्यार तुमकांय शांती दिता तो. मनशान प्रेरीत केल्लें दिना मोगाळ बाबडीना. कितलें शिकाप शिकया, डिग्र्यो करया, कितेंय करया, तें आमकां शांती हाडिना, समाधान हाडिना. ती शांती कशी दिला क्रिस्तान तुका आनी म्हाका आमी आयकोवया. हेब्र्यांक बरयलें पत्र अवस्वर 13-12 वळ म्हणटा कशी ती शांती ताणें जोड दिला. ताणें अपमान सोंसलो, ताणें निंदा सोंसली, तो शिराप पडलो मनीस म्हणून जावन ताणें ती शांती आमकां दिला म्हणटा. हिब्रूज 13:12 वाच. देखून जेजूय आपल्या रक्तान परजेक पवित्र करचे खातीर, ताज्या अमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका ताज्या परजेक पवित्र करच्या खातीर शहराच्या दारवट्या भायर मेलो. खंयचो मेलो? पळय आनी शिराप पडलोलो म्हणून ताका शहरा भायर पुरलो. ताका मान ना, अपमान ना. आमच्या शिमित्रांत ती रिवाज आसा न्ही पिरगजीन, आसा गी ना? कोणी सुसायड करता, आत्महत्या करता, बांयत उठता जाल्यार ताका शिमित्रे भायर गी, भितर गी भायर? भायर. आतां भितर गी. पयलीं एक रिवाज आसली न्ही गी, अशें खुदकुशी केल्यार शिमित्रेच्या भायर. कशें हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार जेरुजालेमांत ती रिवाज आसली मोगाळ भावा भयण्यानो. चोरांकी, अपराध्यांकी, अन्याय केल्ल्यांकी भितर न्हय, खंय भायर. कित्याक तो भायर पुरलें ताका या भायर गेलो म्हळ्यार तुका आनी म्हाका पवित्र करून त्या जेरुजालेमाच्या शारांत सरगार भितर व्हरच्या खातीर तो भायर गेलो मोगाळ भावा भयण्यानो. तो कित्याक भायर गेलो? ती निंदा, अपमान, ते वळवळे कित्याक तुका आनी म्हाका पवित्र करून भितर व्हरच्या पासत. तें पवित्र जेरुजालेम शहर सरगार तुका आनी म्हाका व्हरच्या पासत ताका ती परिस्थिती. वतली गी वतो ना कृपा, दया वतला गी वतो ना, आशिर्वादीत केलें गी करूं ना. ताणें आपणाचें कितें आसलें तें होगडायलें बापा, ताणें तुका आनी म्हाका तें जोड दिलें. आज पळया तुमी संवसारांत आपणा खातीर काम करतले, बिजनेस करतले, कुटाम पोसतले जायते आसात वय मू, आसा दिनात. पूण थोडे ह्या संवसारांत थोडे आणखी आसात हेरां पासत वावर करता ती करिनात. हेरां पासत न्ही गे इल्लें बरें मन दाखयतलें आसात गिनात. जेजून कश्ट सोंसले आपणा पासत न्ही, कोणा पासत? हेरां पासत. त्या शहरांत आमकां भितर व्हरच्या पासत. आमी म्हणटा न्ही सर्गींच्या राजा आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, ससनांच्या जीण सर्वांक पयला, व्हड जेवण के. त्या सर्गींच्या राजान, त्या पवित्र जेरुजालेमांत, त्या शहरांत तुवें आनी भितर वेच्या खातीर तुमी जायत्या फावटी आयकलां, पाद्र्याबान सांगलां थंय मरण, थंय विळाप, थंय दूख, आनी घर बांदूंक, लोन काडूंक, काजार जावं की कांय ना थंय, खंयचें ना. त्या शहराक तुका आनी म्हाका पावोवच्या खातीर देखून पेद्रू कितें म्हणटा, आमी त्या भिरांतीन जियेया म्हणटा. 1 Peter chapter 1:17 आयका. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 1:17 वळ वाच. त्या भिरांतीन आमी जियेया म्हणटा तो. ताच्या करण्याप्रमाणे हरिकल्याची नीत करतेल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुमी उलो करतात. तशें जाल्यार या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा. आमचो गांव आमकां कितें म्हणलां, आमकां कितें म्हणटा देवाचें उतर? आमचो खंयचो गांव खंय? आमी कोण? परकी गांवांत आसा. त्या परकी गांवांत आमी फिरकी जावचें न्ही, आमचोच म्हण आमी घट्ट रावूंक पळोवचें न्ही. ह्या परकी गांवांत तूं तुजोच गांव म्हणटा जाल्यार तूं फिरकी जालाय म्हणून लेख. आमी कोण?
परकी, आम्ही यात्रीक, आम्ही पळणारी न्ही त्या पवित्र देवाच्या एकवटांत आमी आसांव देखून आमी कशें जियेचें काही देवाच्या ऐका परत्यान ऐका भिरांतीन जियेवया म्हणटा परत्यान वाचती वड ताच्या करण्याप्रमाणे हर एकल्याची नीत करतेल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात तशें जाल्यार या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं म्हण आमी खाली सांगल्यार पावना म्हणटा हांगा देवाचें उतर. त्या पवित्रपणान आनी त्या भिरांतीन आमी कितें करूंक आसा जिवंक आसा म्हणटा. खाली आयकल्यार आमी पावना म्हणटा देवाचें उतर. त्या आयकल्या प्रमाणे आमी जिवीत बांदून उडोवंक आसा. आमी जियेना जाल्यार कितें जातलें देवाक कांय लॉस ना. देवाची कृपा आनी दया आमी कितें करता आमी होगडयता तितलेंच. देवाक कांय लुकसाण ना. आमी आयकून आयकतना ताची कृपा जियेतना आमकां सुटका सोडवण हर एकाक आशिर्वादां बेसांव आसात. आयकल्या की कृपा आसा. तुवें तें पाळतना तुका जिवीत आसा आनी देवाच्या भिरांतीन जियेतना तो येमकोंड चुकयतलो ताज्या सांगता तुका सरगार मकानी तुका तो व्हरतलो. हर एकाक इनाम आसा. आसा की ना. जेजून सांगलें न्ही गी एक फावटी कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात आत्म्याचो जीव ते काडूंक शकचे नात. कोणाक भियेची कूड आनी आत्मो दोनी हेमकोणान घालून नाश करतल्याची पदवी आसा ताका भियेया म्हटलां. कूड आनी आत्मो दोनी हेमकोणान घालून नाश करची पदवी पातकाक आसा. कोणाक भियेची आमी पातकाक करूंक भियाची. ती पदवी आसची पातकाक. ती पदवी आसा मरणाक. देखून पाताक करूंक भियेता जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आमी कोणायकी भिवची गरज. तूं पातकाक भिये कोणायकी भिवची गरज ना. हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलें तुमी आयकलां जो कोण मागणें करता तो पाताक करिना आनी कोण पाताक करता तो मागणें करूंक ताका जायना म्हणून. देखून आमी ताच्या भिरांतीन जियेया म्हणटा आनी ताची कृपा दया वळखून आमी ताच्या सांगात जियेतना आमकां भिरांत आसा की बिंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता. ताच्या भिरांतीन ताका मान दिवन जियेतना तो आमकां पावता. ताका मानवचें करतना तो आमकां पावता. मोगाळ भावा भयण्यांनो पळया आमी धर्मा प्रमाणे धर्मान सांगल्या प्रमाणे जियेतना कोणाक खुशी जाता मनशांक खुशी जाता. पूण देवान सांगल्या प्रमाणे सतान आमी जियेतना आमी कोणाक खुशी करता. आतां तुमी सांगा धर्म खुशी करीची की देव खुशी जायची. आमी धर्मान सांगलें करतना कितलो मनीस खुशी पावता न्ही गी. पूण तुमी देवाची खुशी करूंक सोदा धर्म तुमकां इल्लेशें कितें करते आसता पयस करते आसतना तुमी चिंता सर्गाक तुमी लागीं जावन आसात म्हणून. आमेन. कितले तुमी सतान चलतात पळय संवसारी मनीस इल्लो पयस जाता धर्म पयस जाता तुमी चिंता तुमी देवाच्या येण्याक लागीं लागीं तयार जावनूच आसात म्हणून. ही भिरांत आमकां ताजे सांगाता व्हरता. आयकोया आमी तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र वसवरी 1:9 आनी 10 आमी आयकोया. तें सारकें सांगता पळया तुजें आनी म्हजें आपोवणें कितें कित्याक सोडयलां कशें सोडयलां म्हणून. 2 Timothy chapter 1 verse 9 and 10 वास. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें आमच्या करण्याक लागून न्हय बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कुरपे खातीर. पळया ताणें आमकां सोडयलां खंय सोडयलां मात्र सोडून अशेंच सोडूना ताणें आमकां कितें केलां पवित्र केलां. हें कित्या खातीर केलां ताज्या मांडावळे खातीर केलां. आमच्या करण्याक लागून ताणें इल्लेशें म्हाका पळया आतां आमचे करणे आसात वय मू हर एक दीस बरेच आसतात गी. पळया एक दीस आमी बरें आदारल्यार आनी एक दीस आमी चुकोवन पडटा. एक दीस आमी बरें उलयल्यार आनी एक दीस आमी चुकोवन. देखून आमचे करणे केन्नाय बरें जावंक साध्य आसा गी. आमच्या करण्याचेर पातयेवन देवान खंय म्हण एक स्टेप काडी येत गी खंडीत काडूंक जायना. ताज्या मांडावळे प्रकार ताणें गेल्ल्या योजना प्रकार ताणें तुका आनी म्हाका सोडयलां मात्र न्हय एक पवित्र आपोवणें दिलां खंय. कितें आपोवणें दिलां तुमकां काजाराचें आपोवणें दितात वय आमकां. आतां तें आपोवणें कशें तें पवित्र आपोवणें गी न्हय. तें वेचें दुख नमाज खावचें आनी येवचें तें पवित्र आपोवणें न्हय. पूण देवाचें आपोवणें पवित्र. ह्या पवित्र आपोवणेचो अर्थ कितें तूं म्हजो आनी म्हजें कितें आसा पळय तें तुजें. हें आपोवणें तुका आनी म्हाका दिलां. तें दायज म्हजें सर्ग म्हजो आत्म्याची देणी म्हजी ती कृपा म्हजी काकुळत म्हजी देवाची ग्रेस काय आसा पळय सर्गींची महिमेची स्तुती तें सगळें म्हजें म्हणटा देव. हें आपोवणें देवान तुका आनी म्हाका दिलां. आतां सांगा काजाराचें आपोवणें बरें की सोम्याचें आपोवणें बरें. पळया तें आपोवणें. जायत्यांनी तुमी सांगलें हांवें आयकलां आज रोस आसलो आज लग्न आसलें तें सोड ना हांगा सुवार्थ आयकूंक आयलां म्हणून. पळया पवित्र आपोवण्यांक उलो दिलो पाळो दिलो
हांवें आतां वचनाका म्हणचें न्ही आं तें वेचो वेळ एके फुडें आमी त्याग करता वय मग शुक्रार शेनवार आसतना आमी त्याग करनाका येता आनी सोडयलां आमच्या बऱ्या करणाक लागून न्हय हांव आतां हांगा येवन देवाची उदर दिता म्हण ताणें म्हाका सोडोवना ताज्या कृपे वरवीं ताज्या दये वरवीं ताजी एक विचित्र मांडावळ आपल्याच पुताक कुर्साचें मरण मारवन ताजें रगत वाळोवन ताका कश्ट दिवन म्हज्या पुता एंड्रूक बचाव करी आमचें योजन आनी मांडावळ कोणाचें सर्गींच्या बापाचें हें सगळें ताज्या मोगा वरवीं जालां हें सगळें ताज्या बापाच्या मोगा वरवीं जालां तुका आनी म्हाका सोडयलां तुका आनी म्हाका पवित्र केला मात न्ही ताजी जावंक आपोवणें दिलां आनी आज तुमी त्या आपोवण्यांक पावलो दिवन आयल्यात वय मू पळया मोगळ भावडीनो तें आपोवणें तुका आनी म्हाका पवित्र करता पवित्र देवाच्या एकवटांत दवरता आनी पवित्र देवाच्या एकवटांत आमी आसतना संवसारीच्या खाळोकाच्या सक्तेक आमचेर अधिकार केदाळरी ना आमी म्हणटा न्ही जेजून सोडयला म्हाका न्ही तुका तुका न्ही म्हाका जेजून सोडयला मागीर 10वी वळवास ही कृपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्त जेजू मारिफात ताणें आमकां दिल्ली पळया फादर जेरेनांचो सांगचें तुमी आयकलां वय मू 30 आनी 3 वर्सां हांव संवसाराचो जावन आसलो मागीर म्हाका सोम्यान आतां हांव सोम्यांचो म्हणटा वय मू कितल्या वर्सां उपरांत 30 आनी 3 वर्सां उपरांत हांव कितल्या वर्सां उपरांत 30 आनी 5 वर्सां उपरांत आतां जायते तुमी आसात वय मू इतली वर्सां म्हणून आमी म्हणटा पूण ही कृपा ही दया ही काकुळट आमकां इतल्या वर्सां उपरांत देवान केल्ली गे पयलींच केला ही मांडावळ पयलींच मोगळ बाबडीनो तुका आनी म्हाका कळीत जाल्लें ह्या प्रायर ही कृपेची मांडावळ आतां तावन न्हय आदीं तावन आसा आमकां मात्र कळीत ना देवाक अर्गा म्हाका 30 आनी 5 वर्साच्या प्रायर कळीत जालें थोड्यांक आतां 80 वर्सां जाल्यात आनकी कळीत आसा गी ताका आनकी कळीत जावना तुमी भागी तुमकां कळीत जालां ती सडवण कितें तें आपोवणें कितें तें पवित्रपण कितें आमकां कळीत जालें आणकी संवसारांत लोक आसा तांकां आणकी कळीत जावना देवाचें एक योजन पळया देवाचें एक प्लॅन पळया मोगळ बाबडीनो तें पुरो ताज्या भुरग्यां खातीर तुज्या आनी म्हजे खातीर ही मांडावळ कोणाकी कळीत ना पवित्रत्व तें कळीत करता आनी पवित्रत्वान कळीत करीत जाल्यार आमी खालती जावन कितें आयकूंक येयजे ही सुवार्थ आयकूंक येयजे ही सुवार्थ आयकूंक येतना मात्र तो उगडापें करता आनी देवान कितें कितें तुका आनी म्हाका तयार करून दवरलां केदळां तयार करून दवरलां तो केदळां दितलो हें पुरो तुका आनी म्हाका उगडापें करता आमकां पयलें कांय म्हणी कळीत आसलें गी म्हाका कांय म्हणी कळीत आसलें गी ना हे उतार आयकून आज कितलें कळीत जालें कितलें उगडापें जालें देवान कितें बरें म्हाका तयार करून दवरलां म्हणून वय मू तुमकां कळीत जावना गी कशें कळीत जाता आयकल्ल्या वरवीं त्या गेल्या तेंपान 5 दिसांची ग्रोथ रेतीर जाली जायत्यांनी अर्गां दिले तुवें वेंचून काडलेल्या सेवका मुखांतरे वर्तें भाग सोमी आमकां ह्या वाडावळे खातीर आत्म्याची वाडावळ जाणव्याची वाडावळ सताची वाडावळ सगळें देवाच्या उतरां मुखांतर मोगळ भावा भयण्यानो कोण उतार आयकूंक येता ताका मात्र देव उगडापें करता नाजाल्यार आमकां उगडापें जायना ही मांडावळ थंयच्यान वास 10वी वळवास ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्त जेजू मारिफात ताणें आमकां दिल्ली कोणा मारिफात दिला सगळें तुका आनी म्हाका मेळटा कोणा मुखांतर जेजू विणें कांय ना तुका आनी म्हाका जेजू विणें कांय ना बाबा विक्रमान सांगलें केन्ना तूं जेजू जेजू म्हणटाय पळय पवित्रत्मा एक्टिवेट जाता खंय कितें जाता जेजू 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 म्हणटाना पवित्रत्मा कितें जाता एक्टिवेट म्हणल्यार समजता मू काम करूंक सुरू करता ताजे विणें पवित्रत्मा हालाना काम करिना सम्याचें नांव काडटाना सम्याक अर्गां दिताना होगलाप दिताना तो पवित्रत्मा तुजें तें कितें काम करूंक कितें करूंक शकता काम करूंक शकता जेजूच्या नांवान जेजूच्या एकवटांत आसतना मात्र आमकां धर्माच्या एकवटांत कांय बरोवना मनशाक मात्र कुशी करी येता आमी धर्माच्या एकवटांत तुका आनी म्हाका कांय मेळटा म्हण बरोवना कोणाच्या एकवटांत आसा त्या सम्याच्या एकवटांत आनी मुखार आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखान ताणें ती उगडापी केली ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केलें जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मारिफात उजवाडा हाडलें हरी एक पावटी म्हणलेल्या बरी फादर जेरी ते उतर आमकां खाण दितात वय मू आमी एका वेळार खंय आसल्या काळोखांत आसल्या नासाच्या वाटेर आमी आसल्या आज आमी खंय आसा जिविताच्या वाटेर आसा उजवाडांत आसा सर्गीच्या वाटेर आमकां हाडलां कोणें हाडलां आमकां कोणें आमकां परतिलां ताच्या कृपे वरवीं तें जालां
या जेजूच्या कृपे मुखांतर या कृपेच्या वर्त्या देण्या मुखांतर आज तुका आनी म्हाका मरणांतलें ताणें भायर काडलें आनी आज आमकां जिविताच्या वाटेर सर्गीच्या वाटेर ताणें होवन पावयलें म्हणटा. मनशाचें कामगी, धर्माचें कामगी, जातीचें कामगी हें कोणाचें काम नाही. आज पळया सगळ्यांक कितें जायचें, मुक्ती जायची. मुक्ती जायची की नाका, मुक्ती जायची म्हणटात. आतां क्रिस्तांवांक धरा, हिंदवांक धरा, मुस्लिमांक धरा, बुद्धांक धरा आनी कोणायकी धरा, हर एका धर्माचें मूळ कितें, पथकाचें बक्षणें जायचें, मुक्ती जायची म्हणटात. कितें जायची? हिंदवांक, मुस्लिमांक, क्रिस्तांवांक, बुद्धांक तुमी कोणाकी धरा, मुक्ती जायची, पथकाचें बक्षणें जायची. हमको मुक्ती फ्री में दिया है. फ्री फ्री रिसीव इट म्हणटात. ते एक देण फ्री. कितें करचें? रिसीव इट. खाली घेतल्यार पुरो, विश्वास दवरल्यार पुरो, तूं मरणांतल्यान जिविताक उतरोवन वेताय. कांय करूंक ना. गेल्या त्या शनिवारा फादर जेरीन देवाचे उतर दिले वय मग दिंबेर पडोवन गांठी फुटोवन फुटोवन तुवें मागणें करचें, ते सॅक्रिफायस करची गरज देवाचो मोकर, पेल्याचो मोकर, ह्या मोगांची सगळें तुका तो तयार करता म्हणून. आमी ह्या विश्वास केल्यार पुरो, त्या क्रिस्ताच्या बलिदानाचो विश्वास करताना तुका एम कोंडातावन सर्ग मरणातावन जिवीत मोगळ भावा भयणीनो त्या बलिदाना मुखांतर. कित्याक पुरा क्रिस्ताच्या एकवटान दवरलें गे म्हणल्यार तुका आनी म्हाका सर्ग उक्तो केल्लो कोणें? त्या क्रिस्तान मोगळ भावा भयण्यानो. देखून तुका आनी म्हाका मरण ना ताच्या एकवटान येते. तुका आनी म्हाका जिवीत आसा, सर्ग आसा, सगळें बरें बसयलां. भावानी वडल उल्लेख केलो न्ही की आमी खंतीन दुकान टेन्शनार आसा जे म्हण देवाची खुशी गी आमी संतोशांत शांतीत समाधानांत आसाजे खुशी. परतान आमी आयकूया जुआंव सवांजेला वसोरी 14वी वळ. देव मनीस जावन आयला आनी ती कुरपा घेवन आयला म्हणटा देवाचें उतर. देवच मनीस जालो आनी ती कुरपा घेवन आयलो म्हणटा. आयका जुआंव सवांजेला वसोरी 14वी वळ. आणि शब्द मनीस जालो, शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. आता हो शब्द म्हणल्यार कोण तुमकां कळीत आसा वय? मग शब्द म्हणल्यार कोण? जेजू या देव वेळा काळा पयलें शब्द आसलो, शब्द देवा सवें आसलो आनी तो शब्दच देव मनीस जालो. आतां वास. आणि आमचे मध्ये जियेलो, आमचे मध्ये जियेलो आणि कुरपेन कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. जेजू कसो भरुल्लो? कुरपेन आनी सतान भरुल्लो वय मू. ताणें जीणभर तो उतरांनी चुकोवन पडोना, ताणें पाताक करूं ना म्हणलें वय मू. कित्याक ताणें तो चुकोवन पडोंक ना? कित्याक ताणें पाताक करूंक ना? जेजून तो 100% कुरपेन भरुल्लो, 100% सतान भरुल्लो. आतां तुमी म्हाका सांगा, हांव आनी तूं ह्या कुरपेन भरतना, सतान भरतना ह्या कुरपेन जे आमी पाताक करूंक जाता गी? आतां तुमी पाताक करता जाल्यार चिंता, ह्या सतान तुमी नात, ह्या कुरपेन तुमी नात मुगाळ भाव भयणानो. केन्नाय तुमकां पातकाचो संदर्भ पडटा आनी तुमी ताका गुलाम जातात जाल्यार ह्या सतांत हांव एक जावना, ह्या कुरपेंत हांव एक जावना म्हूण चिंता. जेजून जीणभर पाता करूं ना तो केदींच चुकोवन पडूं ना. कित्याक 100% सत आनी 100% कुरपा ताजें तें आसलें देखून तो चुकोवन पडोंक ना, पाताक करूंक ना. तूं आनी हांव ह्या सतांत एक जाता, कुरपेंत एक जाता, आमकां पाताक करूंक जायना. अब्राहमाक सरस्पर देव दिश्टीक पडलो वय मू, दर्शन दिलें वय मू. जायत्या वर्सां आदीं ताणें बासवणी केल्ली, तुका एक तुजेर एक आशिर्वाद घालतलो, तुका एक संतत दितलो, तुजी संतत वाडटली, नखेत्रां बरी, भुमीच्या रेंवे बरी जातली म्हण. पूण जायतीं वर्सां गेल्यार तें बासवणी ती पूर्ण जाता गी. त्या दळा अब्राहम परत्यान एक दर्शन दिता आनी म्हणटा, अब्राहमा म्हजे उजीर निश्कळंक चल आनी हांव तो सल्लो पाळटलो म्हणटा. केदळा पाळटा देव सल्लो? अब्राहमा कितें म्हणटा? म्हजे उजेर निश्कळंक चल, कळंक नासतना चल, निर्दोशी जिणी जी आनी हांवें कितें बासवणी केला पळय तो सल्लो हांव पूर्ण करतलो म्हणटा. ताज्या उपरांत तो निश्कळंक जियेता की जियेना? जियेताना देवाचे बासवणी एक एकच ताज्या जिवितान पूर्ण जावन आयलो की येवनात? आयलो. हांगा देव मोगाळ भावणीनो मनीस जाता आनी मनीस जाल्लो जेजू 100% सतान जियेता, 100% कुरपेन जियेता. देखून ताणें केदींच पाताक करूं ना, तो चुकोवन पडो ना. आज तुका आनी म्हाका कुरपा लाभल्या पळया, तुका आनी म्हाका दया लाभल्या पळया. ही धर्मांत हांव येवना, ही फिरगजेत हांव येवना, ह्या संवसारांत हांव येवना. जेजू 100% सतान जियेलो, 100% कुरपेन जियेलो. देखून आज तुका आनी म्हाका हें फावो जालें. कोणाची बरी कामां न्हय, कोणाचे करण्यो न्हय, शर्माव न्हय, रेतीऱ्यो न्हय, खंयचेय हेका कारण न्हय. तो पवित्रपणान जियेला, तो निश्कळंक जियेला. देखून आज तुका ताज्या भुरग्यांक आमकां हें सगळें बरेंपण मेळ्ळां. शब्द मनीस जालो,
तेंतान आता परत्यान वाच. आणि शब्द मनीस जालो. शब्द मनीस जालो. आणि आमचे मदेची येलो. आमचे मदेची येलो. आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली त्याची महिमा आम्ही देखली. पळया तो कुरपेन भरलो तो सतान भरलो देखून आज महिमा कोणाक, बरेपण कोणाक, आशीर्वाद कोणाक, दया कोणाक, कृपा कोणाक, काकुळत कोणाक, बोगसाणे कोणाक, आमकां सगळें ताज्या वरवीं क्रिस्ता वरवीं मोगाळ भाव भयण आमच्या सोम्याचे जो क्रिस्ता वरवीं ताजी कितली स्तुती केल्यार उणें जायत गी, ताका कितले आर्गां दिल्यार उणें जायत गी, तुमी कितल्या आनी वर्सां रेतीरिकांक आयल्यार तें फारीक करूंक जायत गी ना, जायना. आमच्या तांकी वर्थ तें दिलां, आमच्या समजोणें वर्थ तें दिलां, आमच्या जाणवया वर्थ तें दिलां, आमी कितें आशेता पळय ताज्या वर्थ तें ताणें दिलां. तातूंत 16 वाचता तूं मुखार. ताची परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. आमकां कृपा कशी लाभली? तो परिपूर्ण जाल्ल्यान तुका आनी म्हाका कृपा लाभला. तूं आनी रेतीर केल्ल्या वरवीं आमकां कृपा लाभना. सारकें समजून घे सत. हांवें हांगा उतार दिल्ल्या वरवीं म्हाका कृपा न्हय, म्हजो स्वामी परिपूर्ण संपूर्ण बापाचें सारकें ताणें सांबाळ्ळें देखून आज हांव कसो भरला. आज हांव कृपेन भरलो. सगळी ताजी दया मोगाळ भाव भयणो. आतां पळया आमी परिपूर्ण न्हय, आमी आसतात वय मो, आमकां तो बक्षिता गी बक्षिना. ही कृपा कित्याक दवरला? तूं खंय चुकोन पडली, तुज्यान देवाक विश्वासी रावंक जायना, चुकोन पडली संवसारांत, परत्यान तूं येताय वय मो, परत्यान तूं येताय. कितें म्हणटा सोम्या हांव चुकोन पडलो, दिल्ले उतार पाळूंक जावना म्हणटना परत्यान तो कितें करता? ती कृपा तुका परतून लाभयता. आतां परत्यान चुकोन पडले, परत्यान येताय. आतां एक तुमी करूंक आसा, हांवें करूंक आसा. चुकोन पडल्या, सलवाल्या, या चुकल्या म्हणून आमी पाटी वचोंक ना. ओडोली ब्रदर विक्रमान सांगलें परत्यान आमी भिवंक नजो चुकोन पडल्या म्हणून. परत्यान आमी धैर्य काण घेवची आनी कितें करीची? त्या धैर्यान आमी मुखार सराची. पडल्यार ओडना, सलवाल्यार ओडना, पाता केल्यारय ओडना. हे परतून ताजे लागीं तो परत्यान ती कृपा दितलो आनी तुका कितलें जाय तितलो दितलो. तेजे लागीं कृपा कितली आसा म्हणून आमकां माप दिलां गी. उदंड मापान आसा. खंयच्या मापान आसा? ती मेजूंक जायना, ती अळतें करूंक जायना, तिजे लेख घालूंक जायना. तूं कितली केजी विचारता तितली केजी तो दिवंक तयार आसा. आमी ताजेर केल्ल्या मोगाचेर होंदवून आसा. तुवें ताज्या केल्ल्या सेवेचेर होंदवून आसा. तूं ताका कितलो विश्वास रावताय ताजेर होंदवून आसा. तुज्या प्रामाणीकपणाचेर ती कृपा होंदवून आसा. आमी कितले सोम्याक दिता पळया. आमी कितें करता एक फावटी? आमी आमचें मुखार दवरता. हिंदींत बरें सांगतात, हमारा हम कभी लेके मत आओ म्हणटात. हमारा हम कभी लेके मत आओ, ऐसा बोलो ईश्वर तुम्हारा हमको दे दो. आमी हमारा हम कांय हाडूंक ना. हांवें मागणें केलां, हांव दिंबेर पडलां, हांव दांतलो एक वांटो दितां, हांव 8 दीस तावन उतार आयकोन आसा, हें हाडी नाका सोम्या मुखार. हें केन्नाय हाडी नाका, चुकोनय हाडी नाका. हांव इतले वर्सां तावन आयकोन आसा, परगट करना, हें सोम्या मुखार हाडी नाका. कित्याक तुज्या आनी म्हज्या करण्या वरवीं ती कृपा न्हय, ती ताच्या दये वरवीं आसा. आनी तो विश्वासी रावलो, तो परिपूर्ण रावलो देखून आसा. तो चुकोन पडोंक ना, ताणें पाता करूं ना देखून ही कृपा तुका आनी म्हाका आसा. हे आमचे वरवीं न्हय, हे आमच्या तांकी भायलें काम म्हणटा देवाचें उतर. आमच्या तांकीचें हें काम आमी आतां पळय शिकोवन दिवयेत वय मो, जाणवाय तुमकां दियेत, भावार्थान घट करयेत, पूण कृपेन तुमकां आमी भरूंक जाता गी. ते कोणें भराजी? मुखार वास. कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिल्लें. धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिलें, पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. धर्मशास्त्र नियम कायदे मोयजे मारिफात आयले, पूण हे कायदे पाळिना जाल्यार ही नियमां पाळूंक तूं चुकल्यार तुका बक्षिता म्हणलें जेजून. ही नियमां तूं पाळिना जाल्यार ही हे कायदे तुवें पाळिना जाल्यार तुका बक्षिता म्हणलें कोणें? ते कायदे कृपा कायदे आनी नियमां मोडल्या उपरांत ती परत्यान तुका कृपा दिता म्हणलें कोणें? सोम्यान दिता म्हणलें. देखून आज नियम मोडला म्हणून भिये नाका, फाटी सरा नाका. कायदो मोडला म्हणून भियोन फाटी सरा नाका. ताच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरा म्हणटा देवाचें उतर वय मो. हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र वस्वर 4:14-16 वाच. आमी फाटी सरूंक ना चुकोन पडल्या म्हणून, ह्या पाता केल्या म्हणून आमी फाटी सरूंक ना. आमच्या मतीन एक चिंता येवंक पुरो, तूं आतां योग्य न्हय उतार दिवंक, तूं आतां योग्य न्हय सेवा करूंक, तें दुसऱ्याचें चिंता तें आमी गमन दिवंक ना. हांगा ऐका. तर आमी उसारतावन तो भावार्थ तीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू, देवा सोपूत. आनी तो कांय आमचे अस्कत काये विशीं
कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक नाही. पळया आता आम्ही या संसारात आमकां जी येता ना कश्ट येतात विघ्न येतात अनवर येतात दुस्मान आसा वय मू आसा की ना सगळ्यांक आसा वय मू पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचे जाणात की तुमी जेजू ही परिस्थिती भोगून गेला की वचोना जेजू ही परिस्थिती दांटून गेला की वचोना पळया देखून आमी भिवची गरज ना आमी विश्वास दवरलेलो सोमी आसा पळया ही परिस्थिती दांटून गेला ही परिस्थिती जिवन गेला देखून तुका आनी म्हाका ही परिस्थिती येता म्हणटा कळीत आसा की ना देखून परिस्थिती वरवीं तूं चुकोवन पडोवंक की पुरो तूं वाट चुकोवंक की पुरो परिस्थिती वरवीं तूं अविश्वासी जावंक की पुरो हें सोम्यांक कळीत आसा म्हणटा तुवें भियोवचें न्ही पाटी सरचें न्ही चुकोवन पडले ह्या पाचाक सादारले कायदो मोडले नियम मोडले हे सोम्यांक कळीत आसा ह्या परिस्थितीन तो वंदून जिवन पास जावन मुखार गेल्लो वय मू आमी कसल्या परिस्थितींत आसा ताका कळीत आसा सैतानाच्या सिंहासनार आमी आसा म्हणटा उगडापणाच्या बुकांत आमी खंय आसा सैतानाच्या सिंहासनार आमी उबे रावन आसा म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार ही सगळी जायते बरें तुमी आयकला न्ही गी हो संवसार कोणाच्या पदवे खाला आसा ताज्या सिंहासनार आमी उबे आसा आमी मोगाळ भाव भयणी आमी इतलें विश्वासी रावचेंच व्हडलें म्हणल्यार देवाचे उतर म्हणटा न्ही की कुडींत आसता पर्यंत आमचो सोम्या लेगीत एकवट जायना म्हणटा कुडींत आसोनी आमी सोम्या लेगीत एकवटांत आसा जाल्यार एक व्हडली कृपा तुका आनी म्हाका जायत्यांक जायना तें कित्याक देवाचे उतरच म्हणटा कुडींत आसा पर्यंत मनीस देवातान पयस आसतलो म्हणटा एकवट जायना म्हणटा आतां आमी कुडींत आसोनी एकवटांत आसा की ना देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदाळारी तुजेर थीर बोर वसता पळया न्ही गी आमची परिस्थिती ताका कळीत आसा आमची परिस्थिती जिवन मुखार तो गेला आनी मुखार वास आमचे बरीच सर्व संगतींनी कष्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो पळया तो म्हणटा पळय आमचे बरींच ताका एक कश्ट आयला विघ्न आयला अनवर आयला दुस्मान आयला ती परिस्थिती भोगून तो गेला तरी ताणें पातक केलें ना तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया बापाची विशेष कृपा ताजेर आसली देखून जेजून पाताक करूं ना आमी आतां तितली कृपा जोड घेवं ना सोम्या तितली देखून आमी एक कडेन कितें करता चुकोवन पडटा पाताक करता आतां केल्यार आमी भियोन धांवचें न्ही म्हणटा देवाचें उतर चुकोवन पडल्यार तुवें भियोन धांवचें न्ही तुज्या मतींत एक चिंता येवंक पुरो अळे तूं विश्वासी रावो नाय तूं चुकले तूं पडले आनी तूं वचून योग्य न्ही म्हण एक चिंताप हाडटा कोण हाडटा तो चिंताप ताज्या चिंतापाक आयका नाकात ते चिंताप तुमी धरूंक ना परत्यान लागीं सरा म्हणटा आतां वासोळा विवळ तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया पडल्याय होडना चुकलाय होडना सलवालाय होडना वाट सांडलाय होडना पूण तुवें त्या वेळार भियोवचें न्ही कंगाल जावचें न्ही कितें करीची धैर्यान उठाचे आनी परत्यान यो परत्यान सोमी तुका करपा लाभयता परत्यान तो दया दाखयता यो आनी सांग सोम्या हांव चुकलो हांव वाट चुकलो सोम्या बक्षी म्हणून तुवें उसारूंक तो कितें करता आदले तो कान उडयता तसलो सोमी तुजो आनी म्हजो जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ही कृपा नातली जाल्यार आज हांव हांगा उबो आसता गी तुमी आसतात गी ती कृपा वतल्या मनशाक एक साक्ष आमी केन्नाय संवसाराक भियों नजो मनशाक भियों नजो मनीस कितें उलयता तें भियोंक नजो तुमी ताच्या कृपेक लागीं सरा त्या शेसणाक लागीं सरा कितल्या पडी तुमी येता तितल्या पडी तो कितें करता आमकां ती धराळ कृपा वत्ता म्हणटा सांपाल वतला म्हणटा ही कृपा ताणें केदळा लाभयला पळय रेतीरेक आयल्या उपरांत ताणें आमकां लाभोवंक ना ही दया तूं रेतीरेक आयलाय म्हूण सांगून ताणें लाभोवंक ना केदळा लाभयला पळया गलातकारांक बरयलें 15 विवळ तुमी रेतीर केल्ल्या वरवीं लागोवंक ना मागण्याक आयल्या म्हूण ताणें लाभोवंक ना ताणें केदळा ती लाभयला पळया गॅलेशियन चॅप्टर 1:15 वास पूण हांव जल्माच्या आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो केदळा पळया आवयच्या गर्भांत आसच्या पयल्याच पावलोक विंचले वय मू पूण तो आवयच्या गर्भांत ताण भायर आयल्या तक्षण तो सेवेक लागुल्लो गी सांगा म्हाका सेवेक लागुल्लो गी बरें करूंक सुरू केल्लें गी कितलीं वर्सां पर्यंत ताका कळीतच आसा गी हें कळीत नासतना देवाचें आपोवणें कितें म्हूण कळीत नासतना आनी क्रिस्ताक ताणें कितें केलो दग दिलो ताच्या पाटला उदारान कितें केलें दग दिलें हिंसा दिली ताका कळीत आसा गी पूण जेन्ना तो खालतो जावन सोम्याक सांगता आयलो पळया
मागीर ताका कळीत जाल्यार ही सोम्याची कृपा आज तर म्हाका न्हय आवयच्या कुसव्यांत आवरूनच ताणें म्हाका तो विंगड केल्लो त्या कुरपेर म्हण ताका कशें कळीत जालें पळय. आज तुका न्ही म्हाका कळीत जालां जावं ना. हांव म्हाकाय आतां हें पावलो बरी कळीत जालां. हें सोरो पिवचें पोडचें चोरचें वेबिचार करचें जैलांत वयचें हें पुरो सोम्याचें सुयोजन म्हूण म्हाका आज कळीत जालां. कित्याक हांगा पर्यंत हाडूंक जुजे विशयान तुमी आयकून हांगी पयलें ताका कितें केलें गुलामाक विकलो मागीर कितें केलें बायंत घालो वय मग मागीर कितें केलें जैलांत गेलो मागीर कितें केलो हें परत कोणाचें प्लॅन ताका एक व्हडल्या पदवेर आनी हुद्देर बसोवंक आसता त्या खातीर ताका तो तयार करते आसलो. ते निमाणें ताका कळटा की कळना. ताच्या भावांनी ताका सरपडून चूक मागतना तो कितें म्हणटा ही तुमची चूक न्हय हें पुरा देवाचें काम म्हणटा योजन म्हणटा तो. पावलो की पयलें कळीत ना मागीर कळीत जालें कित्याक म्हाका क्रिस्ताचो विरोधी केलो कित्याक हांव क्रिस्ताक दग दितलो पयसभेक दग दितलो म्हणल्यार उपरांत हांवें ताजो गुलाम जावंक आसलें. कोणाचो गुलाम क्रिस्ताचो गुलाम म्हणटा तो ताकाच ताणें सांगून घेतला हांव क्रिस्ताचो गुलाम म्हणटा तो. वास वेळ जालो बये वास. पूण हांव जल्मोवचे आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साकरेक आपयलो. कोणाचे साखरे आपयल्लो साखरी केली की करूं ना मागीर कळीत जाल्या उपरांत सगळ्या संवसारांत सुवार्ता प्रगट केली की करूं ना हांगा पर्यंत पावली की पावना. ही सुवार्ता ऐका ही सुवार्ता जाणा जाया ताजी स्तुती करा ताका महिमा दिया. मोगळ भाव भयणीनो आनीकी चड आनी चड कृपा आनी दया तो आमचेर ओत्तलो त्या खातीर तो तयार आसा. आनी ही कृपा तुमकां आनी आमकां हर एकल्याक की आनीकी चड इत्मापान फावो जावन दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.